तुमी पळयला कशी हांगा परिस्थिती जाल्या ती. लोकांची लोक हे पळय आतां कामाक वचपाक भायर सरल्या, धाकटी भुरगीं कामाक वच स्कुलाक वचपाक भायर सरलेली आसा. आयज सगळ्या भुरग्यांक एक्चुली हो इन्सिडंट 7:00 घडला. 7:30 मेरेन हांव ऑलरेडी कॉल गेल्लो फर्स्ट कॉल फायर सर्वीसी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, पूण आजून हे सायकीन सेम तशेंच आसा सिच्युएशन. कांयच केलें ना, क्लियर झाडूय काडूंक ना. जस्ट आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे मनीस येवन जस्ट आत्तां तेंच्यांनी एक पोल काडला, तरी पण हे पळय आजून हे लोक सगळे आमचे लोक सगळे हांगा उरलेले आसा. कामाक वचपाक तेंचे सगळे स्कुलाचे सगळो प्रॉब्लम जालो, फूल बसी स्कूल बसी सगळे उरलेले आसा. सो हांव मागतां बेगींतल्या बेगीन हांच्यांनी फायर सर्वीस येवन तेंच्यांनी क्लियर करचें, आनी सरकारानूय पळोवपाचें जे कशें सर्विसी चल्लेले आसा त्यो पावसाच्या टायमार कशें हें जाता तें. आनी मेन हांव एक रिक्वेस्ट करतां की गव्हर्मेंटाक जी रोड लायनीक झाडां आसा ती झाडां मातशी क्लियर करची, कित्याक तर हे रोड टच झाडां आसा पळय. आयज एक झाड पडलां, ही कितलीशीच झाडां अशी आहा, सो कोणाकूय कसलो एक अपघात घडोवं शकता. आयज देवाचे कृपेन आयज कोण तरी आमच्या हांगा सालवार जाल्लें आसा. सो हांव मागतां गव्हर्मेंटा लागीं बेगींतल्या बेगीन हेचेर जतनाय करून ही झाडां क्लियर करून घेवची. आयज झरमेटो वाळपय जो मेन रोड आसा ते मेन रोडाचेर एक इन्सिडंट घडला, तो म्हटल्यार एक आकेशीचें झाड लायटीच्या तारीर पडलें, आनी तारीर पडल्या कारणान लायटीचे जे पोल आसा ते रस्त्यार पडले, आनी झाड आनी इलेक्ट्रिसिटी जो पोल जो रस्त्यार पडल्या कारणान दाबे, माऊस आनी झरमे हे तीन गांवचे लोक आडकून पडलेले आसा. ह्या इन्सिडंटान इंजुरी कोणाकूच जावंक ना, पण सांगपाचें म्हटल्यार हो इन्सिडंट 7:00 घडलेलो, आनी तेच्या उपरांत माऊस गांवच्या एका भुरग्यान फायर ब्रिगेड आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान तांकां कॉल करून जवळजवळ 7:45 हे हो रोड आसा तो क्लियर केल्लो आसा. पूण जे हे तिनूय गांवचे लोक पयस कामाक वचपी आसा ते कामाक आयज पावंक ना, कित्याक तर ते टायम जालो म्हणून ते थंय अडकून पडले. स्कुलाक कांय स्कुलाची भुरगीं आयज त्या रोडान स्कुलाक वचपी वचूंक पावंक ना, कित्याक तर तो रोड क्रॉस करपाक अजिबात चान्स नासतो. स्टुडंटा खातीर कल्पेश गांव.